कोणी थानेला जाल्यार म्हजे सरशी येवं आनी पिवं जुवांच्या 7व्या अध्यायांत जेजून दिवचे आपोवणे. जेजूच्या ह्या आपोवण्याक पाळो दिवन बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर मांडून हाडटा. वयसीस 2026 ऑक्टोबराच्या 11 आनी 12 तारखेर 2 दिसांची रेतीर सक्रामेंताचे कुरपेन बरवशाचे वाटेन ह्या विशयाचेर सकाळींच्या 8:30 तावन सांजेच्या 4:30 वरां पर्यंत ही रेतीर चलता. DCSचे याजक, कर्मेलीत याजक आनी ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा ही रेतीर सोलोवन व्हरतात. तुमकां सुमेस्तांक ह्या रेतीरेक मोगाचे आपोवणे. येया जेजू कुरपे जरी तावन पियोवया, आमचें जीवन पावन करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी आमेन. बोमगच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नांवी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 7 तारीख सद्याकाळच्या 27व्या हप्त्याचो सोमार आणि आज आम्ही बागेवंत औंकवारमुरी रोजारीची सायबीण हे स्मरण आम्ही करता. रोजार सायबिणीचे स्मरण म्हणून येता. तर आता आईच्या नियाळाक आईच्या पयल्या वाचपाचेर आमचे मौन आम्ही कोंसोवया. सा पावलून गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्तची दयेन तुमकां आपोवणी दिल्ल्या बापाक इतले बेगी सांडून दुसरे सुवार्ते फाटल्यान तुमी धांवतात ते पळोवन हांव भोव चड अजाप पावता. दुसरी म्हणली सुवार्ता आसा म्हूण न्ही, पूण थोडे जण तुमकां साळवयतात आनी क्रिस्तची सुवार्ता बदलूंक प्रयत्न करन आसात. पूण आमीच जावं वा सर्गेतावन आयलोलो देवदूत जावं, आमी परगट केल्ले सुवार्ते शिवाय कोणीय दुसरी एक परगट करी जाल्यार ताचेर शिरा पडूं. येदोळसू सांगला ते सबरी परत्यान हांव तुमकां सांगता, तुमी मानून घेतलेले ते सुवार्ते शिवाय कोणीय दुसरी एक तुमकां परगट करी जाल्यार ताचेर बहिश्कार पडूं. तर आतां कोणाक हांव मानूंक पळयत असो तुमकां दिसता, मनशाक की देवाक? हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात? आनी की हांव मनशाक मानूंक सोदतां जाल्यार हांव क्रिस्तचो सेवक न्ही. भावा भयणीनो, हांवें तुमकां परगट केल्ली ती सुवार्ता मनशांतान उपजल्ली न्ही म्हूण तुमी समजजय. कित्याक म्हाका ती खंयच्याय मनशांतान मेळिल्ली न्ही, कोणीय म्हाका ती शिकयल्ली न्ही. बगार जेजू क्रिस्तानच म्हाका ती उगडापी केल्ली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. भोवनी भयणीनो, एक अपुरबायेचें वाचप आतां आमी आयकलें. थोडो नियाळ ह्या वाचपाचेर आमी करूंक प्रयत्न करया. आस्तावनो येवच्या हप्त्याच्या बुधवारा म्हणसर पयल्या वाचपांत आमी सा पावलून गालातकारांक बरयल्ल्या पत्राचेर नियाळ करता. ही तुमी उडासान दवरचे. ह्या बुधवारा न्ही, वयल्या बुधवारा म्हणसर. सा पावलून 13 पत्रां बरयल्लीं आसात आनी ह्या पत्रांचो उद्देश कितें म्हळ्यार ताणें स्थापलेल्या सभांक मार्गदर्शन दिवचे खातीर, तांचे थंय आसली सूख समजुनी काडून उडोवचे खातीर आनी तांकां भावार्थांत वाडोवचे खातीर. ह्या कोविड-19च्या खरगा वेळार आमकां जायतीं सर्क्युलर्स आयिल्लीं आसात. सरकारांतावन, आमच्या राज्याच्या सरकारांतावन, आमच्या लोकल DC तावन, आमच्या बिस्पातावन, आमच्या फिरगस विगारातावन कितें करीजे, कितें कर नजो, ह्यो सर्व संगती. त्याच प्रमाणे सांपावलो
आपणे स्थापलेल्या सभांक थंच्या लोकांक बावाडत्यांक बावाडती जिवितांत वाडचे खातीर कितें सक्कड करिजे, कितें करी नजो, कशें जियेजे, कशें जियो नजो असली सल्ला सूचना तो ह्या पत्र मुखांतर दिता. तांतलें एक पत्र आसा गलातकारांक बरयल्लें पत्र, आनी तें आज जावन मुखल्या म्हणजे आनी एका हप्त्याच्या बुधवारा म्हणसर आमी नियाळ करतल्या. तर आईचें वाचप कितें सांगता तें आमी समजूंक प्रयत्न करया. आता सांत पावलो ह्या एका वाचपांत आपणाची बेजाराई उसारता, वा तो एका रितीन आजाप पावता. आजाप पावोंक कारण कितें? दोन कारणां आसात. दोन कारणां खंयचीं म्हळ्यार क्रिस्ताचे दयेन तुमकां आपोवणे दिल्ल्या बापाक इतले वेगी सांडून दुसरे सुवार्ते फाटल्यान तुमी धांवतात. म्हळ्यार सांत पावलून तांकां परगट केल्लो वांजेल, तो पावलूचो वांजेल न्ही, बदलाक जेजून ताका दिल्लो. तेंच आयच्या वाचपाच्या आखरेक तो म्हणटा, म्हाका ही सुवार्ता खंयच्याय मनशांतावन मेळिल्ली न्ही, कोणेय म्हाका शिकयल्ली न्ही, बगार जेजू क्रिस्तानच म्हाका ती उगडापी केल्ली. तर जेजूनच दिल्ली ती सुवार्ता सांत पावलून गलातकारांक शिकयल्ली वा परगट केल्ली. पूण आतां सांत पावलूक कळटा की गलातकार सांत पावलून शिकयल्ली जेजूची सुवार्ता सांडून दुसरे सुवार्ते फाटल्यान धांवते आसात म्हूण. तर दोन कारणां खातीर सांत पावलू गलातकारां वयर कुबाळटा. एक, क्रिस्ताचे दयेन तुमकां आपोवणे दिल्ल्या बापाक इतले वेगीं सांडलां. म्हळ्यार क्रिस्ताक तशेंच क्रिस्ताक पाटयल्ल्या बापाक तांणी सांडला. दुसरें, त्याच क्रिस्तान दिल्ली सुवार्ता तांणी वाऱ्यार सोडून दुसरेच सुवार्ते फाटल्यान ते धांवल्यात. आता खंयची ती सुवार्ता वा दुसऱ्यांनी परगट केल्ली सुवार्ता खंयची ती? दुसरे म्हळ्यार कोण? ह्या दोन सवालाक आमी जापी सोदून काडचे. दुसरो म्हळ्यार कोण आनी दुसरीच सुवार्ता म्हळ्यार खंयची म्हूण. आता सुरवेर क्रिस्तांव जाल्ले कोण ते? जुदेव धर्माचे. जेजू एक जुदेव न्ही. जुदेव क्रिस्तांव धर्माक सेरवतात. आता जुदेवांतय असली एक दोस्तूर आसली की सुन्नत करूंक जाय म्हूण. हर एका चेरक्या भुरग्यान सुन्नत करूंक जाय आसलें. सुन्नत कित्याक करीचे आसलें? सुन्नत देवान अब्राहमा लागीं केल्ल्या सोल्ल्याचो संकेत जावं. आता क्रिस्तांव धर्माक जो कोण एकलो भितर सरता ताणें पयलें सुन्नत करूंक जाय म्हणून जुदेवांचो वाद. म्हळ्यार जो कोण क्रिस्तांव धर्माक सेरवता ताणें पयलें जुदेव जायचे. जुदेव जावचें म्हळ्यार कशें? ताणें सुन्नत करीचे. ताचे उपरांत मात्र ताणें क्रिस्तांव जावं येत म्हूण. सुन्नत म्हळ्यार कितें म्हूण तुमकां कळीत आसतलें न्ही. दादल्याच्या प्रायव्हेट पार्टाची कात कातरन काडची. हो एक वाद
सुरवेर इगर्स मातेंत आसुल्लो. आनी ह्या विशयंत पावलू आनी हेरां शिसां मदें तर्क जाल्ले. आनी जेरुसलेमांत पयली सभा जमता, जेराल सभा, काउन्सिल ऑफ जेरुसलेम. आनी थंयसर एका निर्धाराक ते येतात की जे कोण क्रिस्तांव धर्माक नव्यान सेरवतात तांणी सुन्नत करचें म्हूण ना. कित्याक सुन्नत पोरण्या सोल्ल्याचो संकेत, पूण जेजून ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा मुखांतर पोरनो सोल्लो संपूर्ण केला. त्या देखून आतां नव्यान कोण क्रिस्तांव जातात वा क्रिस्ताक वेंगतात तांणी पोरण्या सोल्ल्याचो संकेत कशें सुन्नत करचें म्हूण ना म्हूण एका निर्धाराक येतात. आनी हे सांपावलून थंयच्या सभेंत म्हळ्यार गलाताच्या सभेंत ताणें विवर दिल्लो. पूण आतां तो थंय शिकोवन दिवन आयिल्ल्या उपरांत थंयसर आसच्या जुदेवांनी नव्यान क्रिस्तांव जातेल्या व्यक्तींक तुमी सुन्नत करचे, तुमी सुन्नत करना जाल्यार क्रिस्तांव जावंक जायना म्हणून तांचेर दबाव घाल्लो आसा. कित्याक म्हळ्यार अळे पवित्र पुस्तकान अशें बरयलां तशें बरयलां, त्या देखून तुमी सुन्नत करचेच, सुन्नत करना जाल्यार जायना म्हूण. हे जावन आसात सांपावलून आज उल्लेख करचे दुसरे सुवार्ता शिकयतले व्यक्ती कोण? जुदेव. आनी सुवार्ता खंयची ती दुसरी सुवार्ता? तुमी सुन्नत करचे, तुमी सुन्नत करनासतना क्रिस्तांव धर्माक जॉयन जावंक जायना म्हूण. आमच्या घरांनी, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या फिरगजांनी, आमच्या समाजेंत असलें एक संघर्ष जाता न्ही पोरण्या चिंतपा मदें आनी नव्या चिंतपा मदें. ना आमी पयलें तशें करनासले हांव. आतां चिंत्या घरांत सून आयली जाल्यार सुने आनी माय मदें झगडें. सून ह्या काळाची आनी ती नवेच रितीन थोड्यो संगती करतना मायन म्हणचें आसा, ना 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 आमी तशें करताल्या, आमी हरशें करताल्या, आमी आमच्या आज्याच्या काळांत हांव तशें करना आयल्या, ना तशेंच करीजे. आमच्या मिटिंगांनी, आमच्या कामाच्या जाग्यार, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या फिरगजांनी अशेंच चलता. नवें चिंताप आयलें जाल्यार, चिंत्या एकलो नवो विगार आयलो आनी थोडी नवें साव तो हाडटा जाल्यार, वा चिंत्या थोडे नव्या चिंतपाचे तरणाटे आमच्या फिरगजेंत वाड्यांत कांय नवें साव हाडटात जाल्यार, ना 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 आमी तशें करनासल्या, आमी अशें करनासल्या, त्या दाळांत हांव तशें करनासल्या, ना तशेंच करीजे. पळय होच वाद हांगासर हे जुदेव मांडटात. त्या देखून सांपावलो बारीच बेजारायेन आनी एका रितीन तांकां जोर करून म्हणले बरी हे पत्र तो बरयता. आनी तो म्हणटा की दुसरी सुवार्ता म्हणलीच ना, एकच सुवार्ता आसची जेजून शिकयलेली, आनी दुसरी सुवार्ता म्हणलीच ना. आमचे मदें असले व्यक्ती येतात न्ही, तुमी नव्यान जल्मोंक जाय, अळे ही जावन आसा जेजून शिकयल्ली सुवार्ता म्हूण. भाऊन आनी भयणो, सांपावलो भाशेन आमी सांगूंक जाय की आमी एकच फावटी जल्मोवचें, नव्यान जल्मोवची गरज ना. आमी पवित्र स्नानांत जेजू थंय जल्मल्या, तो जल्म आमकां पुरो, आनी जेजून शिकयल्ली सुवार्ता आसा ती पुरो आमकां. साल्वासावाक दुसरी सुवार्तेची गरज ना. ते देखून हांगा सांपावलो म्हणटा पळया, आमींच जावं वा सर्गींतावन आयिल्लो देवदूत जावं, आमी तुमकां परगट केल्ले सुवार्ते शिवाय कोणी दुसरी एक परगट करीत जाल्यार ताचेर शिराप पडो. हे 2 पटी म्हणटा तो. म्हळ्यार थंयसर तो समस्यो कितलो गंभीर आसलो आनी ह्या एका सूख शिकोवणे वरवीं त्या समाजेंत कितलो नश्ट घडते आसा.
आणि ह्या मुखांतर सांग पावलो कितलें दुखलां म्हूण आमकां कळटा. तो म्हणटा आमी तुमकां एक सुवार्ता परगट केल्ली आसा आनी ती आमच्या बोल्सांतली न्ही, बगार जेजून आमकां दिल्ली. आता ती सुवार्ता आमी परगट केल्या आनी ती सत सुवार्ता. आता आमी परत्यान येवन आनी एक पोटीन दुसरीच सुवार्ता दिली जाल्यार वा चिंत्या सर्गार्थावन एक आंज पडवचो देंवन आयलो जाल्यार आनी आमी तुमकां पयलें दिल्ल्या सुवार्तेक विरोध जावन दुसरें कांय शिकयता जाल्यार ताचेर शिराप पडो, ताचेर शिराप पडो. पण म्हाका भोवन न्ही बडिनो, सर्गार्थावन देंवन आयिल्लो आंज पडवचो तुमकां एक नवी शिकोवण दिता जाल्यार वा जे कितें हांवें तुमकां पयलें शिकयलां ताचे विरोध शिकयता जाल्यार न्हय, फाल्यां हांवून तूं येवन अळे हांगा आनी एक दुसरी सुवार्ता आसा म्हणून तुमकां सांगता जाल्यार म्हजेर, त्या बोडव्याचेर वा हेर कोणाचेर शिराप पडो. बारीच कठीण उतरां सांपावलीची. भोवन न्ही बडिनो, थोडे पोटी आमी अशें कॉम्प्रमायज करचें आसा. कॉम्प्रमायज करचें आसा म्हळ्यार केन्ना पवित्र पुस्तकाची शिकोवण आमकां पाळूंक इल्लें कश्ट जाता. तें ओडना रे, तें ओडना गो, इट्स ओके, अशें करयेत, इट्स ओके. आमी आफ्टर ऑल मनीस न्हय, देवाकी समजोता न्हय म्हणून आमचेंच व्याख्यान दिवन थोडे पोटी आमी सूख वाट धरची आसा, हेरांक सुखीच्या वाटेन आपण वरचें आसा, हेरांक पातकाक लोडचें आसा. आनी ह्या विशीं हें सांपावलून दिल्ली शिकोवण आमी गंभीरायेन घेवचे. जर एकलो जेजून उगडापी केल्ल्या शिकोवणेक विरोध वेता जाल्यार वा विरोध शिकयता जाल्यार वा कॉम्प्रमायज करूंक शिकयता जाल्यार वा इट्स ओके म्हूण सांगता जाल्यार ताचेर शिराप पडो म्हणटा सांपावलो. उडास दवरया म्हाका पळोवन आनी बडिनो. आतां मुखार कितें जालें? आतां हो बहिष्कार पडो शिराप पडो म्हणून आयच्या वाचपान सांपावलो 2 पटी म्हणटा. केन्ना आमी रिपीट करचें कित्याक म्हळ्यार आमी सांगलेलें उतर सारकें समजोचें, मात्र न्ही तें आमी जें कितें सांगता तें बारीच गरजेचें म्हणून रिपीट करचें. हांव जाल्यार हांगा नियाळ दितना 2 पटी 3 पटी सांगता थोडे सेंटेन्स, थोडी वाक्यां, कित्याक ती गरजेची, ती मोतींत रिगजे, काळजाक देवोजे म्हणच्या एका उद्देशान. आतां अशें सांपावलून बरयल्ल्या वेळार थोडे कितें म्हणटले, सांपावलूक आतां नव्यान क्रिस्तांव जाल्ल्या मनशांची कांय बिरमत आसतली, वा तांचे तावन हाका कांय पयशे मेळटात आसतले, वा तांचे तावन हाका कांय लाभ आसतलो, त्या देखून तो तांकां सपोर्ट करन आमकां जोर करून उलयते आसा. पोरण्या जुदेवांक जोर करन, नव्यान क्रिस्तांव जाल्ल्यांक सपोर्ट करन तुमी सुन्नत करीजे म्हूण ना म्हणून हो अशें भेदभाव करन कोणाचेंय मौन जिकोवंक प्रयत्न करते आसा म्हूण खंडीत जावन लोक उलयता न्ही. आतां चिंत्या फिरगजेचें एक दृश्टांत घेतलें जाल्यार तरणाटे एक नवें चिंताप हाडून आयले. नवें चिंताप तेन्ना मालगडे म्हणटात, उतर प्रायचे म्हणटा ना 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 तशें करूंक जायना, आमी अशेंच करनासल्यार त्या देखून अशेंच जायचे. मोंतीफेस्ताचें आचरण मोंतीफेस्ताच्या आचरणाक आमी कितें करता? सडावत जावन आमी पुलां व्हरता आनी पुलां व्हरून मोरयेक अर्पिता. पूण बॉम्बे तसल्या गांवांनी ते कितें करतात गे म्हळ्यार फुलां आमी मोरयेक अर्पूची थोड्या वेळार बावोन वेतात. पयलें जाल्यार आमी घरांत आवनूच फुलां कुटून व्हरचीं आसलीं आनी आतां फुलां घरान नात, त्या देखून आमी मार्केटीक व्हरून थंयची मोलाक घेवन फुलां व्हरता. आनी आतां फुलांचें मोल कितलें म्हूण तुमकां कळीत आसा. त्या देखून बॉम्बे तसल्या सिटीनी कितें करतात म्हळ्यार फुलांक पयशे दिवन फुलां पाड करच्या बदलाक गरजेवंतांक जाय जावच्यो वस्तू व्हरतात. जावं पुरो एक टूथपेस्ट, जावं पुरो एक साबू,
वा 1 किलो साखर वा हेर कितेंय वस्तू ते व्हरून मोरयेच्या इमाजी लागीं दवरतात. आनी उपरांत कितें करतात, 9 दिसाचे नोवेन जाल्ले उपरांत हे वस्तू ओट्टूक करून ते व्हरून आश्रमाक ऑर्फनेजीक दितात, दुबळ्यांक वांटतात. ताचे जावन बरें जाता. आतां थोडे म्हणूंक पुरो, तुमी फुलां मोलाक घेतल्या वेळार थंयसर फुलां विकतल्या की ताचो दिसपडतो ग्रास सोडूंक जाता म्हूण. तें एका रितीन सोमा, पूण हांगा हें सोमा जाता. आतां आमच्या गांवांत तसली दस्तूर ना, मंगळूर उडपीन आनी परत तसली दस्तूर ना. आतां कोणेय एकलो बॉम्बे तावन आयिल्लो हांगा म्हणत जाल्यार मोंती फेस्ताच्या आचरणा विशयींत कांय चर्चे जाता आसतना एकलो म्हणत जाल्यार, फादर थंय तशें करतले आमी, ह्या पोटी हांगा अशें केल्यार कशें. आनी पाद्रापाकी एक कितेंगी बरें म्हण दिसता, नवें चिंताप म्हण दिसता. त्या देखून तो म्हणटा आमी ह्या वर्सा अशें चिंताप करया. तेन्ना उरले सकट म्हणटात ना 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 ना, मोंती फेस्त म्हळ्यार मोरयेक फुलां अर्पुनूच जायचे, ती आमची मालगडे तावन आयिल्ली रिवाज, त्या देखून आमी तशेंच करया. उपरांत वाद विवाद जाता, चर्चे जाता. आखरेक अशें निर्धार घेतात की ह्या पोटी आमी फुलां अर्पणची नाकात, बदलाक फुलां बदलाक गरजेक पडच्यो वस्तू हाडया म्हूण. आतां तेन्ना कितें म्हणटा लोक, पाद्रापान तरणाट्यांक सपोर्ट केला, तो तांचे पक्षान आसा, त्या देखून ताणें अशें म्हळां म्हूण. सा पावलोची गती अशीच जाली. ताणें सुन्नत करीजे म्हणच्या जुदेवांक कठीणायेन उलयतना आनी नव्यान क्रिस्तांव जाल्ल्यांनी सुन्नत करीजे म्हूण ना म्हूण सांगतना हे कितें म्हणटात जुदेव, तो तांकां सपोर्ट करून उलयता, तांचे तावन कितेंगी ताका फायदो आसा म्हूण. तेंच हांगा सांग पावलू सांगता पळया. तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयता सो तुमकां दिसता? मनशांक की देवाक? हांव कितें मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात? हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. सांग पावलो म्हणटा ना ना, हांव कोणाकी मानवून चलना, हांव कोणाची पाडत घेवन उलयना. म्हाका ताचे तावन लाभ आसा, त्या देखून ताणें सांगलेले भाशेन करता. हो इल्लें चड डोनेशन दिता, त्या देखून हाणें सांगलेले भाशेन करता. तो म्हाका जेवण दिता, त्या देखून ताणें सांगलेले भाशेन करता. हो म्हजो कुटुंबाचो, हो म्हजो दायजी, हो गर्लफ्रेंड आसा, हो सदांय इगर्जेन येवन कुमक करता, त्या देखून हाणें सांगलेले भाशेन करता. ना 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 ना, सांग पावलो म्हणटा हांव मनशांच्या कुशेक काल जावन चलचो न्हय, मनशा तावन लाभ मेळटा म्हणून ताची पाडत घेवचो न्हय. हांव मनशांक मानवून चलना, म्हाका कोणा तावनय लाभ ना. हांवें लाभ सोदचो देवा तावन मात्र, त्या देखून देवाक मानवची जिणी जियेता सोड न्हू, मनशांक मानवची जिणी न्हय. भाऊनी भयणीनो, कितली अपुरबाय पळया. आमी जायते पोटी बरें करता, प्रामाणीक जिणी जियोंक पळयता, आनी त्या वेळार खंडीत जावन आमी पुरस्काराक येता. आमी कांय बरें केलें जाल्यार दुसऱ्यांनी येवन बरें जालें म्हणोजे, हांवें वाचप वाचलें जाल्यार मीस जावन भायर येताना सगळ्यांनी म्हणोजे हो तुजें वाचप बरें जालें, तुवें किर्तन बरें गायलें, तुवें इगर्जेक मस्त दान दिलाय, तूं वाड्यान बरें करताय, तूं समाजेन बरें करताय. आमी होगडी काश येता, होगडी काश येता, मनश येता. पूण कितें जाता मुखार भोवून भयणीनो, मनशांच्या मात्र होगडीकेक आमी आशेलें जाल्यार आज आमकां जेलो घालचो मनीस पाल्या फाटल्यान तावन सुरी घालनायत म्हणून कसलें गॅरंटी? आज त्या मनशाचें मूड बरें आसा, पूण 2 दिसा उपरांत त्या मनशाचें मूड बदललें जाल्यार तो आज म्हाका बरें करून पुगारलो, फाल्यां गाळी येटिनायत, म्हजे विशयींत खबरो वाऱ्यार सोडिनायत म्हणून कसली गॅरंटी? होय की न्ही? त्या देखून मनीस बदलता. आज असो मनीस फाल्यां तसोच आसना, तो बदलता. ताचे वयर बोगणां परिणाम घालतात, ताचे वयर मूड परिणाम घालतात, ताच्या भलायकी परिणाम घालता. न्ही आज बरो संतोषान आसलो मनीस
पाल्या बेजारायन आसा जाल्यार वा रागान आसा जाल्यार आज उलयलींच उतरां तो पाल्या उलोवचो ना. त्या देखून मुगाळ भोवून बडिनो मनशा तावन शाबासकी जोडच्या की देवा तावन शाबासकी जोडूंक प्रयत्न करया. पळया उत्पत्ती ग्रंथांत देवान सृष्टी रचली आणि सृष्टीच्या अखेरीक म्हळ्यार हर एका दिसा हर एक वस्तू रचले उपरांत देवाक ती बरी दिसली. देवान एक एक्झामिनेशन केलें, एक परीक्षा केली. ओके, आज हांवें दर्यो रचला. दर्यो कसो आसा? दर्यांत आसच्यो वस्तू सकट बरे आसात गी, सोमा आसात गी. ओके, आज हांवें आदांक रचलो, कशें सकट सारकें आसा गी. पळया हांव ऑडियो हांगासर करते आसा, पूण तुमकां तो धाडच्या पयलें हांव परत्यान एक पोटी आयकतां. कित्याक म्हळ्यार थोडे पोटी हांवें रिपिटेशन केल्लें आसा, थोडे पोटी सूक शब्द सांगलेले आसात. त्या देखून हांव तें एडिट करतां, बेश्टेंच तुमकां धाडना. तशेंच देव हर एक वस्तू रचले उपरांत ते पळयता सारकें आसा की ना. आनी सारकें आसले उपरांत देव कितें म्हणटा? देवाक तें बरें दिसलें. इट वॉज गुड. देव म्हणटा इट इज गुड. आनी मनशाक रचले उपरांत देवान म्हणलें आसा इट इज व्हेरी गुड. पळया देव सयत ताणें केल्लें काम टेस्ट करून पळयता. तर मुखार भोवून बडिनो आमी हर एका दिसा न्हिदोंक वेच्या पयलें आमची जिवीत विमर्शो करून पळोवंक जाय. आज हांवें रांदप केल्लें, हांवें कशें केलें तें? आज हांवें केल्लें रांदप देवाक मानवलां गी? हांवें तें पुरपुरून रांदलां गी? रांदतना गवाचेर शीन उसारला गी? वा तरकारी कट करतना इल्ली किडकां द्रासल्ली वा इल्लें बाव उरलें, इल्ली पाट जाल्ली तेन्ना ती तरकारी कृषी केल्ल्याक वा विकतेल्याक हांवें शिरप घालून रांदलां गी? वा कांय परामोस जाले आसतले म्हूण समजणेन ताका बरें मागून हांवें रांदलां गी? हांवें आज घर पुसतना तें घर कशें पुसलां? आज हांव स्टडी करतना म्हजी स्टडी हांवें कशें केल्या? आज हांव कामांत आसतना ऑफिसांत तें काम हांवें कशें केलां? आज हांव मागणें करतना तें मागणें हांवें कशें केलां? जांबायो काडून न्हीद येवन हेर कितें चिंतून केलां गी? हांवें केल्लें मागणें तें देवाक मानवलां गी? पुणे म्हाका भोवून बडिनो आमी केल्लें हर एक काम देवाक मानवलां गी म्हणून आमी विमर्शो करीचे. आज हांवें रांदलां जाल्यार तें कोणाक मानवचे खातीर? गोवाक भुरग्यांक खंडीत जावन तांकां खुशी दिवंक जाय, पूण केवळ तांचे तावन मात्र हांव शाबासकी आशेतां आनी देवा तावन शाबासकी आशेना जाल्यार म्हजें जिवीत हांवें विमर्शो करून पळोवंक जाय. हर एका दिसा हर एक काम हांवें देवा मुखार हाडून देवा आज हांवें हें केल्लें काम तुका शाबासकी तुजे तावन जोडूंक सकत गी, तुका महिमा दिलां गी, असलो विमर्शो आमी करूंक फावो. सांव पावलो म्हणटा हांव मनशा तावन शाबासकी आसना बगार देवा तावन. कितले अपुरबायेचे विशयी लिसांवां आमकां ह्या वाचपान आसात पळया. तर ही लिसांवां जी आमी आयकल्ली नियाळ केल्ली आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी प्रयत्न करया गी. आयच्या वाचपाक जावप कशें आयची कीर्तन आमी मागया. आतां पळया पयल्या वाचपांत सांव पावलो सुवार्ते विशयींत उलयलो वा ताणें परगट केल्ल्या वांजेला विशयींत उलयलो. आनी हांवें तुमकां हाच्या पयलीं सांगलां कीर्तन केदाळाय पयल्या वाचपाचो विशय मुखारून व्हरता. तर आयच्या कीर्तनांत सुवार्ते विशयींत वांजेला विशयींतच आसूंक जाय, वय की न्ही? वय. आयच्या कीर्तनाचो श्लोक आसा पळया, सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. सल्लो म्हळ्यार देवाचें उतर वा बायबल म्हण आमी समजोयेत. म्हळ्यार जे कितें देव उलयता त्या उतरा प्रमाणे तो चलता. तो पर्नागुंजी बिर्नागुंजी न्ही, म्हळ्यार पियेल्ले दळा एक, पियेल्लें बिरवल्ले दळा आनी एक ना. जे कितें देव उलयता त्या उतरा प्रमाणे तो चलता, म्हळ्यार तो प्रामाणीक. ताची
कृत्या नीतीची आणि सताची, विश्वासीपणाची ताची विधी नियमा. पळया देवाचें उतर अशें जावन आसा. ते सताचे, ते नीतीचे, ते विश्वासपणाचे, आणि ते उतर आमी पाळूंक आसा आणि त्या उतरा प्रमाणे आमी जिवंक आसा आणि आमचें जिवीत सताचे नीतीचें करूंक आसा. तर हें कीर्तन आमी मागतना त्या प्रमाणे चलूंक आणि प्रत्येक जावन आयच्या नियाळांत आमी शिकिल्लीं लिसांवां आमच्या जिवितांत जारयेक हाडूंक आमी देवाचो आदार मागया. श्लोक. सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पोराक हांव अर्गां दिता. जमलेल्या भक्तिवंतचे सभेंत तुका हरसिता. सर्वेस्पोराचीं कृत्यां श्रेश्ठ आनी वर्ती, तांतूं अनंत भोगतेल्यांनी ती नियाळची. सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. नितीची आनी सताची ताचीं कृत्यां, विश्वासपणाची ताचीं विधी नियमां, सस्नाच्या सस्नाक ताणें ती थारायल्यान, सता निती प्रमाणे ती मांडून हाडल्यान. सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. सर्वेस्पोरान आपले परजेक सुटका दिल्या, आपलें करार सस्नाक ताणें थीर केला. पवित्र आनी भयंकर ताचें नांव, ताची स्तुती सर्वय काळाक बाळटा. सर्वेस्पोर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, ह्याच ऑक्टोबराच्या 11 आणि 12 तारखेर म्हणजे परवां शुक्रारा आणि सोनवारा बाळूक जेजूचें पुणशेत भिकर्णकट्टे मंगळूर हांगसर 2 दिसांची रेतीर आसा केल्या. सकाळींच्या 8:30 वरार रेतीर सुरवात जाता आणि सांजेच्या 4:30 वरां पर्यंत कर्मेलीत याजक, देसिस्ते याजक तशेंच ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड रतावन ही रेतीर चलोवन व्हरतात. शुक्रार आणि सोनवार सरकारी रजेचे दीस अशें आसता. तुमकां ह्या रेतीरेंत भाग घेवंक अवकाश मेळटा. तुमी येया, हेरांक आपण हाडा, ह्या विशयान हेरांक कळया. दनपाराच्या जेवणाची वेवस्थाय हांगसर केल्या. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर बोनिफस डिसोजा, फादर विनोद लोबो दोगी कर्मेलीत, जॅनिस लेनोरा क्रास्ता लोरेट्टो मंगळूर टावन, कियारा मोंतेरो मुंबई टावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. फ्लॉयड आणि स्टेल्ला फर्नांडीस दुबय टावन, मारिटा आणि विन्सेंट गोम्सू तेर्नमक्की टावन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता कॅथरीन आणि जोझफ फर्नांडीस आत्तूर कारकाळ टावन, कॅथरीन डिकुन्ना मुंबय टावन देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. John chapter 6 verse 35 म्हणटागे मुझे सचिन येता तो केदीस बुक्यो सोना म्हाका सत म्हणटा तो केदीस तान्यो सोना. एक विशेष मांडावळ ओपन आउटरीच म्हज्या मोगाच्या न्हू इन्फ्रंट जीसस श्राइन भिकर्णकट्टे 11 आणि 12 तारखेर विषय असो आसतलो की साक्रामेंताच्या कृपेन परमेश्वराच्या वाटेन सकाळी 8:30 तावन 4:30 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोण मिसचे बलिदान पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन जण एकल्या गरजेवंतांखातीर पिडेस्तांखातीर विशेष मागणे चलोन व्हरतले. देसीची याजक, कर्मलायट याजक आणि एंटायर डिवायन मसी पंगड तरणाटे त्या सोबत आसतले.
या कुटुंबा समेत वडा संख्यान समेच दैवी सत्याचो अनुभव करया मेळया ह्या महिन्याच्या 11-12 तारखेर इन्फंट जीसस श्राइन बिकरना कट्टे.